नमस्कार, आम्ही तुमचे मदी आसा। तुम्ही जाणे असतले की आम्ही खंयचेय विषय जेन्ना सोशल मिडियाचेर घेवन येता, लोकां मदीं घेवन येता, जाल्यार तितूंत तथ्य आसता, रियेलिटी आसता। नेत्रावळी वाठारांत जो एक म्हयन्या पयलीं जो विशय आमी हायलायट केलो, जो पब्लीक डोमिंगाक जो डॅमेज करतालो म्हणल्यार लोकांक फटोवप चालू आसलें, हें जेन्ना आमी लोकांचे मदीं हाडलें, प्रशासनाचे मदीं हाडलें, बोवाळ पडलो। आनी हो बोवाळ असो जालो की दुसऱ्या दिसाक जे कोण इलिगलिटी करताले, जे ट्रस्टी आसले, जे प्रेसिडेंट आसले, जे सेक्रेटरी आसले, तेणी निर्णय घेतलो की हें बेवन बंद करप। कित्याक इतलो फास्ट जल्दबाजी निर्णय घेतलो की बंद करपाक पडटा? भंय आसली काय कितें की आमी कंप्लेंट पोलीस स्टेशनार दितली आनी हांगा धाड पडटली, अशें कितें आसलें काय कितें? हा, भंय आसली। ह्या खातीर दुसऱ्या दिसाक एक बोर्ड लायलो नेत्रावळी बाजारपेठीक, तशेंच डिस्पेन्सरीच्या मुखार, की ही सेवा आमी बंद केल्ली आसा। कित्याक? जसो आमी लोकां मदीं हो विशय घेवन आयिल्लो आसा, आमी केन्नाच अशें म्हणलेलें नासलें की हांगा बोगस काम चलता। आमी इतलेंच म्हणलें की जे दोतोर तपासता तेणी पेशंटाक प्रिस्क्रिप्शन दिवचें, बिलां दिवचीं, जाणें करून पेशंटाक कळपाक जाय की आपणाक वखदां कितें बरोवन दोतोरान दिल्या। जेंकां कोणाक शिकप ना तेंकां घरा वचून दाखोवपाक जाय, बाबा आपणाक इतलीं वखदां दिल्लीं आसा, खंयचे टायमार खंयचें वखद घेवप, आपणाक दोतोरागेर गेले नंतर खंयचें इंजेक्शन मारलां, हें कळपा खातीर आमी इतलेंच म्हणिल्लें की पेशंटाक प्रिस्क्रिप्शन दिया। आतां हो मुद्दो जसो आमी सोशल मिडियाचेर वायरल केलें, धांवपळ जाली नेत्रावळी 13 जाणां मदीं। तितूंतल्यानी 4 जाणांनी रिजायन जालें, कित्याक तेंकां समजलें की हितूंत घोळ आसा। आनी खंयचेंय काम करतना जेन्ना आपल्याक कळटा की बाबा हितूंत फटींगपणां आसा, मिस्टेक आसा, सो तेका तितली एक्सक्यूज आसा की सुदारपा खातीर की तो आपलें आंग फाटीं काडून घेता, म्हणल्यार आपूण त्या जाग्या वयल्यान आपूण ना म्हणून रिजायन जाता। आनी हें मान्यताय बीन आसा कोर्टाची सुद्दां, कित्याक चुकता त्या मनशाक सुदारपाक कोर्ट सुद्दां टायम दिता। पूण जसो हो टायम गेलो, सादारण 1.5 म्हयन्याचो टायम जाल्लो आसा, पूण जे प्रेसिडेंट आसा सुशांत उर्फ प्रशांत गांवकर, हेका खंय वेगळें स्वप्न पडलां। तो म्हणटा अमित नायकान तेजें नांव खंय खाण केलें पब्लिके भितर, आनी तेणें एक कमिशनाक, जें ST कमिशन आसा, सांग्यावले पोलीस स्टेशन आसा, हांगा खंय कंप्लेन लॉन्च केल्या अमिताचे बद्दल। ती म्हणल्यार सुशांत गांवकराक अमितान जे समाजाचो तो आसा तितूंतल्यान डॅमेज केल्लो आसा, म्हणल्यार नांव घाण केल्लें आसा। जी पब्लीक आमकां पळयता, त्या पब्लीक कडेन आमची आयज सुद्दां आमी संवाद करतना, आमी कोण सुशांत गांवकर हें आमकां खबर ना। आमकां खबर आसा नेत्रावळी हेल्थ सोसायटीचो प्रेसिडेंट, आरोग्य धामाचो सुशांत गांवकर, तुका पद आसा, वेगवेगळीं फंक्शनां जेत तेन्ना तुमी फोटोग्राफी क्लिक करता, आल्बम करता, जे फोटो एक आल्बमाक घालून बंच करून वेगवेगळीं जाग्यार डोनेशनाक वता तेन्ना खंय कामां करपाचीं आसा जाल्यार हो आल्बम त्या त्या जाग्यांनी तुमी लोकांक दाखयता, म्हणल्यार हीं कामां आमी ह्या स्वस्थेच्या अंडर केल्लीं आसा। म्हणल्यार मनशाचें जें कार्य केल्लें हें त्या सगळें आल्बमाक आसता, आनी खंय तरी त्या मनशाक एक मान मेळटा। पूण जेन्ना नेत्रावळी हेल्थ सोसायटीच्या ह्या भानगडी भितर जेन्ना सुशांत आसा, आल्बम करून कितें फायदो? तूं म्हणटा की आमी तुका समाजाचें नांव घेवन खंय डॅमेज केलां, खंयच्याच प्लॅटफॉर्मार हांव चॅलेंज करता तुका की समाजाचें नांव घेवन सुशांत गांवकराक समज आमी चॅलेंज केला की आमी ताका डॅमेज केल्लें आसा जाल्यार तेणें दाखोवचें। सांग्या पोलीस स्टेशनाक खंय ताणें कंप्लेन केल्ली आसा, जाण एकल्याचो रायट आसा की तेणें कंप्लेन दिवप, आनी तितूंत कितें तथ्य आसा तेजे कायदेशीर कारवाई, कोण एक्यूज आसतलो तेजेर जातली, हें सगळ्यांक बंधनकारी आसा। जेन्ना सुशांत गांवकरान जेन्ना कंप्लेन दिल्ली आसा, तितूंत तथ्य कितें आसा तें सद्याक तरी आमकां खबर ना। पूण आमी 2-3 बाबी पब्लिके समोर घेवन आयिल्ले आसा। नेत्रावळी हेल्थ सोसायटीचो विशय जेन्ना आमी म्हणला की पयले दिसाक आमी सोशल मिडियाचेर रेज केलो आनी दुसरे दिसाक हो कारभार बंद पडलो, म्हणल्यार तितूंत घोळ आसलो, हें पब्लिकेक कळ्ळें, आमकांय कळ्ळें, आनी जेंकां शिकप आसा तेंकां समजलें, म्हणल्यार हितूंत खंय तरी पयशांचें गणीत आसा। दुसरे दिसाक नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांनी बोर्ड लागले, डिस्पेन्सरीचे बोर्ड भायर बोर्ड लागले, आनी दोतोर मयूर भंडारी गायब जालो, कित्याक तेकाय भंय आसा की आपणें कितें केलां
ते खंय तरी उगाट जाल्ले आसा. नेत्रावळीचे थोडे ग्रामस्थ आमचे कडेन आयले, तेणी म्हणले की आम्ही तो गांवचो विषय आसा, पब्लिकली वचपाक नाका, त्या खातीर कंप्लेंट करनाका हेंचेर. ह्या खातीर आम्ही मारले. जशी क्रिमिनल कंप्लेंट केली जाल्यार त्याच दिसा म्हाका दिसता ह्या जाग्यार धाडी पडपाच्यो, कित्याक बोगस कारभार बोगस वखदां ह्या जाग्यार आसली. आनी जशें आमी म्हणलां की गांवचे ग्रामस्थाचे जे म्हणणें आसा ते आमी आयकले, ह्या खातीर कंप्लेन केल्ली ना. पूण जशे देड म्हयन्याचो टायम गेलो, सुशांत गांवकार उर्फ प्रशांताक जो नेत्रावळी हेल्थ सोसायटीचो प्रेसिडेंट आसा, ताका दिसलें की खंय तरी म्हाका दिसता एक किट्टी पेटोवपाक जाय, की जे आपलाले नाम हे भितूर घुसलेले आसा समाजाक दाखोवपाक जाय की आपूण सेफ आसा. ह्या खातीर तेणें एसटी कमिशनाक खंय कंप्लेन केली की आपणाले नांव विनाकारण खंय तरी डॅमेज केल्ले आसा. आमी हेजी पयलीं म्हणलां की नेत्रावळी हेल्थ सोसायटी योग्य धाम, जेका कोणाची मान्यता ना, नेत्रावळी पंचायतीची मान्यता ना, सरकाराची मान्यता ना, इवन जे टॅक्स सरकाराक वचपाक जाय ते सुद्दां दिना. अशे टायमार सुशांत गांवकार म्हणटा की आपलें नांव खाण केल्लें आसा. आयज आमी नेत्रावळीच्या जनते कडेन हो संवाद सादता, जे कोण आमकां पळयता. नेत्रावळीच्या ग्रामस्थान सांगले म्हण आमी कंप्लेन केल्ली ना, पूण जेन्ना 8 दीस पयलीं सुशांत गांवकारान एक एनसी आमचेर दिली की अमित नायकान आपलें नांव खाण केल्लें आसा समाजाचे, ज्या समाजांतलो तो आसा, की आपल्याक खंय तरी टार्गेट केल्लें आसा, हे तेणें कंप्लेन सांग्या पोलीस स्टेशनाक दिल्ली आसा, एसटी कमिशनाक दिल्ली आसा. ह्या खातीर 3 दीस पयलीं सांग्यार पोलीस स्टेशनान जेन्ना आमी स्टेटमेंट आमचें लॉन्च केलें, आमी सविस्तर म्हायती दिल्ली आसा. तशेंच राखी नायकान ज्या दिसाक ह्यो भानगडी जाल्यो की हे जो नेत्रावळी हेल्थ सोसायटीचो विशय जालो, 4 दिसां उपरांत गोंय सरकाराक एक लॅटर बरयल्लें की ह्या जाग्यार इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. कंप्लेन लॉन्च केल्ली डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणो, तशेंच अंडर सेक्रेटरी ऑल इंडिया जे मेडिकल फेटिनिटी आसा तांकांय कंप्लेन आसली. आनी कंप्लेन जी राखी नायकान लॉन्च केल्ली तेची सरकारान दखल सुद्दां घेतलेली आसा. पूण जशें आमी म्हणलां की गांवच्या सांगण्यानुसार आमी कंप्लेन केली ना क्रिमिनल, पूण 7 दीस पयलीं जी सुशांत गांवकारान कंप्लेन आमचेर केल्ली आसा, राखी नायकान 2 दीस पयलीं ह्या सभासदाचेर ह्या प्रेसिडेंटाचेर कंप्लेन क्रिमिनल फायल केल्ली आसा. आनी जशी क्रिमिनल कंप्लेन फायल करनाका भागदौड जाली. ज्या जाग्यार व्हीलचॅरी आसल्यो, बेडी आसल्यो, दीस उजवाडाक थंयच्यान हालयल्यो, आमी इवन सुद्दां कॅमेऱ्याचेर सुद्दां त्यो घेतल्यो ना, कित्याक आमकां नाका की जी सच्चाय आसा, जे स्वत आसा ते आमकां खबर आसा. आनी थोड्यांनी खुबशे एविडन्स आमचे कडेन आसा. आयज आमी नेत्रावळीच्या जनते समोर तुमकां प्रस्न विचारता की जेन्ना आमी समज फोटिंगपणा उलयता, जाल्यार 1.5 म्हयन्या नंतर जेन्ना राखी नायकान ही कंप्लेन लॉन्च केली, जाल्यार दुसऱ्या दिसाक ज्या जाग्या वयल्यो खाट्यो, बेड्यो, बाकीचे साहित्य कित्याक हालयले म्हणल्यार ह्या लोकांक भंय आसा कायद्याचो. ज्या दिसा अमित नायकान हो विशय वायरल सोशल मिडियाचेर केलो, त्याच रातीक वखदां रजिस्टरां गायब केल्लीं. पूण आयज आमी हो विशय जेन्ना घेवन आयिल्ले आसा की कायदे पालन करतना खुबशा जाग्यांनी आमी म्हणटा की विनाकारण आमी दुसऱ्याक टार्गेट करता काय कितें, ना. खंयच्याय जाग्यार आमी खंयच्याय स्वस्थेच्या अंडर जेन्ना लोकांक फोटोवपाक लागता, स्वताक आपूण एक पोजिशनाचेर बसून भाशणां दिता, आल्बमांनी फोटो येता, आनी ते आमी वेगवेगळ्या जाग्यांनी वचून दाखयता आनी आपलो जेन्ना मान वाडयता, अशे टायमार फोटिंगपणां केल्लीं खंय तरी लोकांच्या समोर हाडपाचें काम आमचें आसा, कित्याक आमी नेत्रावळी गांवचे रहिवासी आसा. आनी ह्या खातीर महेश वेल्लेकाराक 6 म्हयने पयलीं जो कारभार घोटाळो आसलो, जो बोगस कार्य चलतालें, आमी महेश वेल्लेकाराच्या कानार घातलें की हें बंद करा. तेणें म्हणलें आमकां थोडो टायम दी, तरी आसतना हेणें बंद केल्ली ना. जो पयसो केलो तो कोणा कडेन गेलो, जी वखदां हाडलीं खंयच्यान हाडलीं, जे मयूर भंडाराक तुमी काणकोणा साकून नेत्रावळी हाडलो ताका ॲलोपॅथीक वखदां दिवपाक परमिशनां कोणें दिलीं? नेत्रावळी हेल्थ सोसायटी म्हणटा की आमी डॅथ सर्टिफिकेटां डिस्ट्रिब्यूट केली गांवांक, तें परमिशन कोणें दिलें? खुबशे प्रस्न आसा. पूण जेन्ना आमी सुशांत गांवकाराचे बद्दल उलयत, सुशांत गांवकार खुबश्यो स्टोरी सांगता, काणयो सांगता की आपूण ह्या जाग्या वयलो प्रेसिडेंट, त्या जाग्यार आपणें काम केलें, खंय तरी गणपती खातीर प्रेसिडेंट जालो, इतलीं वर्सां कारभार केलो,
कितली वर्सा समाज सेवा कर ना सरकारी काम कर मनीस जी फोटिंगपणा जे बेमानी कर त्रासक ओडोवपाची करता क्रिमिनल एक्टिविटी म्हणता तेका ती एकूच फाटी केल्या पुरो जाता ते समाजा खातीर धोकादायक आसता त्यो एक फाटी केल्या सुद्दा इतली जी समाजी कार्य केल्ली आसा तेका काय वालर ना म्हणल्यार नेत्रावळी हेल्थ सोसायटीचो प्रेसिडेंट जावन तुवें लोकांचे चिंतली ना बाबा ते दोतोर शिकता जे बांबोळे सारक्या रावन 5-5 वर्सां डिग्री घेता त्यो कित्याक तुवें एक दोतोर हाडलो नेत्रावळी बसयलो आयुर्वेदीक दोतोर एलिपॅथीक वखदां दितना खुबशे ड्रग्स दिवन गेलो ज्यो पेन किलर आसा तेका खबर आसा काय कितें खुबशा लोकांक त्रास जाले पूण न्हू म्हणटा की अमित नायकान आपलें नांव घाण केलें अमित नायकान हो विशय नेत्रावळीचो घेतलेलो आसा कित्याक नेत्रावळी ग्राम क्षेत्रांत आमी रावता समाजा खातीर कार्य करप आनी समाजा खातीर कार्य करतना लोकांक त्रासाक ओडोवप ह्यो दोन गोश्टी आसा ज्यो सुशांत गांवकर आल्बम घेवन एक सायडीच्यान एक्सप्लेन करता की आपलें ही कार्य करतना हे फोटोग्राफी आपणे मारलेले आसा तुमी पळया पूण दुसऱ्या सायडीच्यान समाजाकच रावन खंयच्या स्वस्थेच्या अंडर रावन पब्लिकेक डॅमेज करणारो हो जो नेत्रावळी हेल्थ सोसायटीचो जो आख्खो कॉन्सेप्ट आसा एक तरी लोकांक फोटोवप आनी दुसऱ्या सायडीच्यान पयशे करप आमी हायलायट सोशल मिडियाचेर केलो तुमकां जर जाय जाल्यार तुमी ते दोतोरागेर या दोतोर सांगना आपल्या कडेन येया म्हण कोणा हॉटेलां आसा हांगा 2-3 हॉटेलां आहा बरें आसा त्या हॉटेलां कोणी वयतलो न्ही गुणा पडटा त्या हॉटेलां वयतलो टेस्ट दिल्या त्या हॉटेलां वयतलो तसो दोतोर गुणा पडटा म्हणून 14,000 पेशंट गेले की ना 14,000 पेशंट आज पर्यंत डॉक्टरान तपासले कित्याक गेले आतां एक मान्य करता की आयुर्वेदीक आनी एलोपॅथीक आमचो डॉक्टर आयुर्वेदीक हे मान्य करता तो आयुर्वेदीक दोतोर एलोपॅथी दिवंक शकना कित्याक फाल्यां खूब तरेचे लोक आसता ते दिवंक शकना आतां जर कोणाक खरेंच दुसरे कडेन प्रिफर करपाक जाय सादो उपाय ती वखदां व्हरून दाखय मरे तुमी व्हरून वखदां दाखयली आनी वखदांक गुळी दिला न्हू प्रिस्क्रिप्शन कितें जाय तें फक्त लिमीट 14,000 लोकांक बरें केल्लें आसा जर 1-2 कोणाक कितें प्रॉब्लम जालें जाल्यार कमिटीडे उलोवपाक कमिटी आसा आनी कमिटीन उलोवन तें सॉल्व करपाक जाता म्हळ्यार प्रिस्क्रिप्शन म्हणटा दिवं मेळना आतांच क्लियर करता हांव एक मेंबर धर्मा अध्यक्षाक विनंती करता दोतोराक रिक्वेस्ट करची परतें स्टार्ट कर तेगेलें काम आमचें एलिगेशन गेलां ज्या मनशान व्हिडियो घातला त्या मनशाले आजेक सुद्दां आमी हांगा सर्टिफिकेट दिल्ले आसा तेन्ना तो दोतोर वायट म्हणून खबर ना ह्या तिकडे ज्या मनशान आमकां डायरेक्ट व्हिडियो घातला त्या मनशान आमी आजेक दिल्या सर्टिफिकेट त्या दोतोरान तेन्ना तो दोतोर वायट म्हणून तुका खबर ना तो फेल म्हणून तो करप्ट म्हणून खबर ना तो बोगास म्हणून खबर ना तेन्ना तुमकां सर्टिफिकेट चलता हो खंयचो न्याय रे म्हळ्यार तुमी आमचे आरोप करता तुमी सुशांताचेर जायटा तुमी श्रीकांत गुरुजेचेर जायटा तुमी अभिजिताचेर जायटा तुमकां आनी कांय ना थंय कांयच ना पूण तुमी जायटा दुसऱ्या लोकांचेर आनी म्हणून हांगा घेतात तुमचे सगळ्यांचे हो जो तुमकां आमी तुमी आमकां सपोर्ट केला तेजे बद्दल हांव तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी असो जर गांव सुदारतलो जाल्यार असले लोकांक तेंची जागा दाखोवपाक पडटली आनी ह्या वेळार तुमी तेका जागा दाखयतले हे एकच हांव उतर घेता असो सपोर्ट दिवपाक जायो म्हाका दिसना की फाल्यां सकाळी आमच्या मेंबरांक अशे आरोप जावपाक शकता खंय कोर्टांत वचपाक शकता त्या वेळार तुमचे डिसिजन कितें आसतले तेच म्हाका जाय आसा न्ही आनी ज्या मनशान हे एलिगेशन करप आसा त्या मनशान हांगा कितें तरी सांगपाक जाय ना सगळ्या लोकांनी हात वयर करपाक हे फाल्यां सकाळी म्हाका तुमचे सगळे बरोबर आसतले हे म्हाका सिद्ध जावपाक जाय आनी ज्या मनशान हे आमचे आरोप केले आसा त्या मनशान दाखोवन दिवपाक जाय तुमी हे सगळे लोक आसतले ही नेत्रावळीची जनता म्हजे बरोबर आसा आमचे बरोबर आसा हे प्रूव जावपाक पडटले बरेंच आमी फुडें वयताले त्या खातीर करता रे कोण तरी आरोप करता अरे तो हांगाच मरे थंय मरे आनी थंय मरे तुमी करा मरे आमी